निर्लज्जम सदां सुखी म्हणटा तसली गोष्ट जाल्ली आसा हांगा. सगळे निर्लज्ज आसा आमच्या फोंड्याचे दिसता म्हाका. कोणाक कांय पडलेलें ना, ना स्वताक ना लोकांचें ना आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांचें बी. आमी आसा क्रांती मैदानाचेर जो फोंड्या जो स्वातंत्र्य सैनिकाक च्या नांवान जो तेंचे मेमोरियन जो बांदलेलो आसा आनी तुमी पळोवंक शकता ह्या क्रांती मैदानाचेर इतलो कोयर पसरलेलो आसा. ही साफ सफाई म्हणटा ती ना. आनी आमच्या बराबर विराज सप्रे. विराज सप्रे कितें चल्लां फोंड्यान? म्हाका पळोवन वायट दिसलें. आमी आयले आज रामा काणकोणराच्या हेका लागून सपोर्टाक लायले, पण हांव जसं भोंवतो जर पळयलो हो कचरो पळयत जाल्यार गार्बेज पॉयंट जाल्लो आसा. तुमी खंय पळयतलो ते आमच्या स्मारकाच्या सायडीन सुद्दां तें हें काडलेलें ना, बुशीस काडलेले ना. एक लायट म्हाका सांगा पेटना. भायर जर पळयत सगळे लायटी ते कारंजे बिरंजे पळय, ते कारंजे सगळे बाद जाल्ले आसा. फोकस दुसरे कडेन स्पेसींग आसा. आनी करोडो रुपयांक खर्च केल्ले गव्हर्मेंटान पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान. म्हाका दिसता बाब सतीन ढवळीकर हाणें हें घेतिल्लो उपक्रम हातान घेतिल्लो. ताणें हे स्वातंत्र्य सैनिकाक लागून हें व्हडलें हांगा बांदिल्लें, पूण ताचो मेंटेनन्स ताचे फाटल्यान कोणें करप अजून कांय ना. आतां तुमी सगळ्याक पळयात हांगा हें जालें नवरात्र जालें. ताचे पयलीं चवथ मागीर नवरात्र जाली, तरी हो चिकोल हांगा हें प्लास्टीक हांगा अशें दिश्टी पडटा, एक घाण बुरशेपण दिश्टी पडटा. ते लायटी सारक्यो ना, कारंजे सारके ना. भायर तांच्यांनी ते शिव आसा ताजेरूच तो व्हडलो हें बॅनर हें लायल्लो आसा, मंडप लायल्लो आसा. तो मंडपूय तांच्यांनी काडपाक तांकां अजून फावना. हें अजून वही तांकां काडपाक अजून फावना. तेन्ना हें चल्लां कितें तें म्हाका जाय आशिल्लें. आय रिक्वेस्ट द पोंडा म्युनिसिपल कावन्सील, तुमचें म्हाका दिसता हें काम हें मेंटेनन्स करपाचें. तेन्ना जाता तितलें बेगीन 24 वरां भितर तुमी हें करचें. आमच्या ह्या स्वातंत्र्य सैनिकान जें बलिदान केल्लें आसा ताचो मान दवरचो. हो तुमी आज अपमान केल्लो आसा देशाचें, आमच्या गोंयचो अपमान केल्लो आसा. हांव निशेध करता ह्या गोश्टीचो. खरें म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांनी तुमकां एक म्हाका दिसता म्हयनोभर तुमकां सगळ्यांक सस्पेंड करपाक जाय ह्या गोश्टीक लागून. सगळ्या कावन्सिलराक आनी चेअरपर्सनाक सगळ्यांक सस्पेंड करूंक जाय बिकॉज ऑफ दीस, बिकॉज यू हॅव इन्सल्टेड आवर फ्रिडम फायटर्स and you should get the penalty for this. कोणतरी नाल्ल फोडलेलो, पण तो नाल्ल घेवन घरा गेला आसतलो, पण हांगा कातो आनी सोण्णां हांगा दवरल्या. नाल्ल घेवन घरा गेले आसतले. तर फुडें पळयात ते बुशीस इतले वाडलेले आसा हांगा. हें पळयात हांगा बड्डे येतकच लोक रस्त्यार चकचकीत करता फोंड्या आमच्या. आनी हें कितें तें पळयात हांगा. हें इतली घाण हांगा ती दिश्टी पडटा. निर्लज्जम सदां सुखी म्हणटा तसली गोश्ट जाल्ली आसा हांगा. सगळे निर्लज्ज आसा आमच्या फोंड्याचे दिसता म्हाका. कोणाक कांय पडलेलें ना, ना स्वताक ना लोकांचें ना आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांचें बी.